दीपक जावळेकर यांचे फुडले स्टेपवर तुम्ही कसे प्लॅन आहात? मको पक्ष युतीत आसा. युती जेन्ना डिसायड करतली तेन्ना आमी आमचे स्टेप घेतले. युतीचे हातूंत आमचो जर प्रॉब्लेम आसा असो आमकां दिसलो तेचेर आमी आमची जी कमिटी आसा, आमची एग्जिक्युटीव कमिटी आसा, त्यानंतर आमची जिल्हा कमिटी आसा, आमच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी कमिटीज आसा. फॉर एग्जाम्पल आतां तुवें प्रियोळांत आमचे कमिटी आसा, आमचो थंय जिल्हा हें आसा. सो त्या हेचेर सगळे आमी डिस्कस करून ताचेर आमी डिसिजन घेतलें. आणि हे डिसिजन हांव घेवंक शकना, आमच्या मगो पक्ष एग्जिक्युटीव कमिटी घेतली. But some people doesn't want alliance with MGP. What you like to say? No, I can't say does not want किंवा want. I can't say anything at this moment. We are in alliance with BJP. गोविंद गावडेन पयर एक स्टेटमेंट केलो, त्याचो इम्पॅक्ट कितें जालो काय म्हणून लास्ट हितून अलायन्स जेन्ना आमी म्हणटा अलायन्स कित्याक इम्पॅक्ट कितें इम्पॅक्टूच ना. हे स्टेटमेंट करूं शकता काय कितें हे पयलीं पळोवपाक. आणि सुभाष शिरोडकर पळय, हांव कोणीय आसूं, भारतीय जनता पक्षाचे स्टेटमेंट कोणीय काडले, तांची कोर कमिटी आसा, तांची आमची कमिटी आसा, अध्यक्ष आसा, उपाध्यक्ष आसा, जनरल सेक्रेटरी आसा, हे सगळे थंय कांयच उलयनासतना बसले आणि कोण तरी एकटो कोण उलयता ते आयकतले की काय कितें. त्यानंतर ह्या कमिटीचे विशय आसा ते सर्वोच्च अशेंय नासता. तांची जी पार्लमेंटरी कमिटी म्हणून थंय बशिल्ली आसा, तांचे कडेन तें डिस्कशन जावन फुडें वतलें. हांव तशें म्हणना. तांकां पावर कितपत आसा हें भारतीय जनता पक्षाक तुमी विचारा, म्हाका विचारून काय फायदो ना. तो भारतीय जनता पक्षाचो मनीस. हांव ताचेर मगो पक्षाचो हेचेर हांव उलयना. ताणें भारतीय जनता पक्षाक तुमी जो प्रश्न विचारता तो तुमी म्हाका विचारला, तो तांकां विचारपाक जाय, तांच्या अध्यक्षाक विचारपाक जाय. आणि अध्यक्षान कितें सांगलां आमकां युती जाय. ओके. आणि फोंडा सुद्धा The voice for Coin.